तुमकां कितें म्हणपाचें आसा म्हणजे ह्या स्कुला बद्दल आनी हे जे तुमी तयार केल्ले आसा ताचे खातीर कितें परिश्रम तुमी घेतले? पयलीं आमी WSRO हांगा गेल्ली, दुबय गेल्ली हितून जानेवारी आनी थंय आमी जिखली. मागीर आमी आतां नेक्स्ट टायम आशिल्लें आमचें पयलीं म्हापशा जालें सारस्वत विद्यालय आनी थंयच्यान आमी जिखून बेंगलोर गेली गीतम युनिवर्सिटी. थंय वेगळे वेगळे स्टेटींतले आयिल्ली पार्टिसिपंट्स आयिल्ली, पंजाब बेंगलोरचीच आशिल्ली आनी खूब खूब आयिल्ल्यो स्टेटींतल्यो. थंयच्यान आमी टफ फायट दिवन हांगा पावली, इंटरनॅशनल पावली. थंय बी दुसरे कंट्रींतली आयिल्ली, थंय 67 कंट्री आयिल्ली आनी थंय आमी टफ फायट दिली. थंय आमी वर्ल्डार 5th आयली आनी तेन्ना आमकां खूब बरें दिसलें, प्रावड मोमेंट जालें. आनी हांव म्हाज्या अतुल सराक थँक्यू म्हणपाक सोदतां. तेणें आमकां गायड केलें, सपोर्ट केलें, आमकां मोटिवेट केलें, शिकयलें, क्लासी घेतल्यो आनी म्हाजो मॅनेजर सर स्कुलाचो तेकाय थँक्यू म्हणपाक सोदतां आनी सगळे टिचरींक थँक्यू. खर्च आसता, खर्च वचप येवप म्हणल्यार विमानां तिकेटी जाणा तुमी ते सिजना प्रमाणे वाडटा कितें जाता आनी ह्या हाजेर खूब एक्सपेन्स आसा. सर तुमी म्हणलें की गव्हर्मेंटा कडल्यान सद्याक सपोर्ट मेळना, पूण इथे वर्ल्ड क्लास एज्युकेशन रायट हियर इन गोवा म्हणजे केंद्र सरकार आनी गोवा म्हणजे दोगांचे जोड पालवान खरें म्हणजे तुमकां हें मेळपा आयलेलें ताजेर अशें सांगता ना, सीएमान आमकां बरें हें केलें आनी हांव पयलीं उलोवन दाखयलां. पयलो फावट गेलो तेन्ना शारजा पळय टीम गेल्ली तेन्ना आमकां फावटी म्हणजे इन्फॉर्मेशन हाजो मिनिस्टर ताणें आमकां ऑलरेडी पयशे पावयल्यात 2 लाख रुपया आनी सीएमाले पयशे सीएमान खंय तरी डिपार्टमेंटांतले आपूण हेल्प करता म्हणलें. पूण तांची प्रोत्साहन आमकां मेळनाच. ऑफकोर्स तुमी जाणात गव्हर्मेंटाची म्हणजे रेड फितीचो वेळ म्हणजे वेळ वता, बरोबर. तें आमकां मेळटलें अशें आमी होप. दुसरें एकूच अपेक्षा कितें आमचें बारीक गांव न्ही हो, बारीक गांवांनी स्कुलां जर इतलीं फुडें वता हाजे पयलीं म्हाका मुद्दम सांगपा जाय, हाजे पयलीं जेन्ना आमी पयलीं सुरवातीक पळय हें कोडिंग बिडिंग आयलें तेन्ना एक वेगळें डिपार्टमेंट केलें कॅर्स म्हणून CARES आनी डॉक्टर बॉर्जीस म्हणून आशिल्लो ताजेर तो हांगा थिंगा आयिल्लो तेन्ना म्हाका बॉर्जिसान सुद्दां सांगलें इतलीं म्हणपा लागलो गोंयांत स्कुलां आसा कोणूच म्हणपालो तुमी वर्कशॉप बी घेनात, तुजें बारीक स्कूल जावन तुमी कसो वर्कशॉप घेतलो. हांव म्हणलें तेंच म्हणलें आमकां म्हणलें ती म्हणलें आमच्या भुरग्यांक तेंच तुमकां सांगपा जाय म्हणलें. आनी तेन्ना हांगा ना म्हणल्यार मंत्री बिंत्री आयिल्लो दुसरो मंत्री बी आशिल्ले हांगा ते पार्टिसिपेट करपाक, ताणें सुद्दां आमकां एप्रिशिएट केलें आनी आमकां सांगलें तुमकां गव्हर्मेंट हेल्प करतलो. ऑफकोर्स वी आर वेटिंग फॉर द गव्हर्मेंटाचें मातशें लेट वता हें हांव जाणा, पूण आमकां मेळटलें ही अपेक्षा दवरता कित्याक CM म्हणटा आमचो बरो आसा, डेफिनेटली बरो आसा. कित्याक त्या दीस आमी जेन्ना सचिवालयान गेल्ले आनी आमकां पळय ताणें पळय हें केलें न्ही तें पळयल्यार खरोखर सगळें आमकां बरें केलें. आतां मातसो वेळ वता थंय आमकां ताणें तें करतले अशी अपेक्षा दवरता आनीक तुमकां थँक्स म्हणटा. देव बरें करूं. आमी सद्याक आसात ते न्यू इंग्लीश हायस्कूल सरकारा कडेन आमी दैनीक अध्याया कडल्यान मागणी करतात की ह्या स्कुलाक जाता तितली मदत करची, कारण सरकारी पातळीचेर जी मदत आसा अशें आसा की कमी म्हणजे 2 लाख 3 लाख म्हणले ते शक्य ना, हेका बरोच पयसो भरपूर लागता हें तुमकां आनी आमकांय सगळ्यांक खबर आसा. तर आतां आमी रोखडेच आमी डेमो पळयतले. अतुल सर तुमचे कडेन मागता की हे जे त्या भुरग्यांनी तयार केल्ले आसा तांच्या सांगाताक तो तुमी डेमो दाखोवचो, जाचे वरवीं तो सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलो. आनी आमचे सुभाष शिरोडकर हे तुमकां मदत करतले हातूंत इल्लो दुबाव ना, कारण तांच्याच मतदारसंघात हें स्कूल येता. तर आतां आमी डेमो पळोवया. ओके. सायडवेज सायडवेज हो सायडवेज वचपी रोबोट फक्त आमचेच कडेन आसा ऑल ओव्हर वर्ल्ड. म्हणजे हे सायडीच्यान त्या सायडवेज बाकीचे स्टेट ना. आख्खी जगार कोणा कडेन चलना पूण आमचे कडेन चलता. ओके. आनी मॅग्नम यूज हो रोबोट आसा तो सुमो टायप रोबोट आसा आनी ह्या रोबोटाक जगान सगळे पार्टिसिपंट दिल्यात, ह्या रोबोटाक चड करून दिल्यात. हो रोबोट बाकीचे रोबोट्सांक टायनी करून धुकलून व्हरता. सायडवेज सर्कुलर मोशन, क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, बॅकवर्ड, फॉरवर्ड, साइडवेज.
येस, थँक्यू. अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरम् अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं रामनारायणं जानकी वल्लभं रामनारायणं जानकी वल्लभं. कौन कहते हैं भगवान आते नहीं, कौन कहते हैं भगवान आते नहीं, तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं, तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं. अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरम् अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं रामनारायणं जानकी वल्लभं रामनारायणं जानकी वल्लभं. कौन कहते हैं भगवान खाते नहीं, कौन कहते हैं भगवान खाते नहीं, बेर शबरी के जैसे खिलाते नहीं,